प्रत्येक निवडणुकीचो रिजल्ट जातकच ज्या तरेचो अत्याचार खंयच्या लोकांचेर जातालो तो जर पयले आसत म्हाका दिसता कितले तरी लोकांक आपले बलिदान दिवचें पडलें पार्टीचें काम करता आसतना प्रत्येक वर्सा ज्या तरेचो रिजल्ट जालो की मागीर ते पंचायत निवडणुको आसूं बाकी सगळे ज्या वेळार रिजल्ट जाता त्या वेळाचेर ते कार्यकर्त्यांक थंय मारताले बऱ्याचशा हातून बूथ कॅप्चरींग करताले अशा पद्दतीन थंय गेली 15 वर्सां तिने तिचो ममता बॅनर्जीच्या पार्टीचो अत्याचार आमच्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक थंय झेलचो पडला पूण एक बरें दिसलें कारण ज्या तरेची मॅन्डेट लोकांनी दिली पंतप्रधान नरेंद्र मोदीच्या लोकांनी विश्वास दवरलो भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरशिपीचेर विश्वास दवरलो आणि आज बहुमताचें सरकार 2/3 मेजॉरिटीचें सरकार आज वेस्ट बेंगॉलाक जाता ही एक समाधानाची गोष्ट आसा आनी त्यातल्या त्यात आमकां एक बरें आसा कारण आमचे गोंयचे सतीश दोन हे थंय सहसंघटन मंत्री म्हणून गेली 3-4 वर्सां काम करतात आनी दिल्लें काम निश्चेन करप आनी एक बरें आसा की गोंय सुद्दां त्या हातूंत संघटनेचें काम करपाक पार्टीच्या नेतृत्वान ताका जाय धाडलें आनी ते एक समाधानाची गोष्ट आसा एक बरो रिजल्ट भारतीय जनता पार्टीक आनी म्हणून हांव देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचें अभिनंदन करता देशभरांतल्या लोकांनी ताचेर विश्वास दवरलो तसोच वेस्ट बेंगॉलच्या लोकांनी विश्वास दवरलो आमचे नितीन नवीनजी पार्टीचे अध्यक्ष आदले अध्यक्ष JP नड्डाजी आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी त्यांच्यानी पूर्णपणे त्यांची इलेक्शनाची स्ट्रॅटेजी आसत आनी पूर्णपणे स्वता वचून ते सगळे पळोवप बी आसत हे केलें आनी उपेंद्र यादवजी आसत सुनील बन्सलजी त्यांचे सगळे संघटनेचे कार्यकर्ते त्या सगळ्यांनी एकमतान आनी सगळे एकवट रावन आज निकाल जो आसा तो निकाल वेस्ट बेंगॉलचो हाडून घेतलो कारण सगळे देशभर आनी जगभर लोकांक दिसतालें कितें जाता काय बेंगॉलाक आज 5 राज्यांच्यो निवडणुकीच्या निकालाचेर लोकांचें लक्ष ना बाय इलेक्शनाक आमी सगळे कडेन जिखल्या ते कोणूच चर्चा ना केवळ चर्चा आसा ती वेस्ट बेंगॉल आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक हांव ते अभिनंदन करता तेंच्यांनी अहोरात्र थंय काम केलें पार्टीच्या नेत्यांचे अभिनंदन करता आनी नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचें हें सरकार जें आसा फुडें वचत आसा आनी परत एकदा बाय 2027-29 परत एकदा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ नरेंद्र मोदीजी परत येतलें केंद्राक हातून दुबाव ना आनी गोंया भितर ज्या तरेचो ओवरऑल निकाल जर पळयलो जाल्यार गोंया भितर आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वाचेर परत एकदा 2027 भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतलें हातून दुमत ना आनी म्हणून परत एकदा सगळ्यांचें अभिनंदन करून आमकां खूब बरें दिसलें कारण आमचें कोणा चांगलें काम थंय आसना तर पार्टी सदांच म्हणटा परिवार त्यामुळे एखाद्या गोंयान जेन्ना हांगा राज्य येता तेन्ना बाकीच्या कार्यकर्त्यांक उमेद आसता तशा पद्दतीची उमेद आज गोंयच्या आमच्या कार्यकर्त्यांक लोकांक जाल्ली आसा आनी म्हणून हें समर्पीत जें हेचो रिजल्ट जो आसा तांच्यांनी बलिदान दिलें तांकां हें समर्पीत सावथाक यश मेळना कारण तामीळ तुमी केरळाकूय गेले प्रचाराक इतले कारण केरळा पयल्या वेळाचेर 15 वर्सां पयलीं आमचो एक आमदार आसलो आतां केवळ आमचो एक खासदार आसा थंय सुरेश गोपी मंत्री आसा आज पयल्या वेळाचेर 3 जाण ऑलरेडी निवडून आयल्या आनी बाकीचे रिजल्ट जावपाचे आसा पूण ओपनिंग जी आसा ती केरळात जाल्ली आसा केरळात पर्सेंटेज ऑफ वोटींग जी आसा ती आमची वाडलेली आसा तामिळनाडू भितर आमचे गेल्या वेळार निवडून आयिल्ले आमदार तेच्या पेक्षा थोडे आनीक सुबेस आयल्या पण पर्सेंटेज ऑफ वोटींग जी आसा ती ऑलमोस्ट वाडलेली आसा कारण एकाच वेळार तें सगळें जावचें ना स्टेप बाय स्टेप फुडें वचप आसा पूण एक बरी गोश्ट आसा की एक समाधानकारक असो रिजल्ट ज्या वेळाचेर लोकांनी वेस्ट बेंगॉल हे मोठे राज्य सतीश दोन गोंयचे हाजे कडेन कितले मतदारसंघाची जबाबदारी आशिल्ली ते थंयचे सहसंघटन मंत्री आशिल्ले त्यामुळे संघटन मंत्री खंयचे आसा तेच्या बरोबर ते थंय संघटनेचें काम करतात कारण कितें आसा संघटना जेन्ना ऑर्गनायझेशन ते बऱ्याचदा पड्ड्या फाटल्यान काम आसता त्यामुळे पूर्ण बेंगॉल ही सर्टन एरिया जी आसा आसनसोल ही एरिया भागातली ती संपूर्ण एरियाक ते पळयताले पण संघटन मंत्री हे ते कलकत्त्याचे संघटन मंत्री बाकीचे खूब जाण आयले सुनील बन्सल जी आसत वेगवेगळे सगळे जाणांक वेगवेगळ्यो जबाबदाऱ्यो पार्टीची दिल्ली जबाबदारी ती पार पडत हे प्रत्येक कार्यकर्त्याक कर्तृत्वान नेतृत्व थँक्यू वेरी मच थँक्यू